कृपेन ह्यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गाय पितमीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो अंकवार मुरी थंय जल्मलो 5 पिलात घाल ताणें कोय सोंसले ताका खुर्साद जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमांतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. स्पोटाक रायज आयज आमकां दी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा ओस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा ओस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा ओस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. प्रितीच्यानो आमचे इंडियेन तशेंच गोंयान
ल्हान भुरग्यांचो धंदो मोठो प्रमाण चलता. ल्हान चेडवां भुरग्यांक किडनॅप करून तांकां कुडीच्या धंद्याक लायतात. कांय जाणांचे कुडीचे भाग काडून तांचो धंदो करतात. वर्सान वरस कितलींशींच भुरगीं नाच जातात. ह्या तेर्साच्या मागण्यान असल्या भुरग्यां पासत मागुया. सायबीण माय चडशे फावट भुरग्यांक दिश्टी पडली. असल्या भुरग्यांक तिणें राखूंक आनी असले वायट करतात तांकां खास फावो जावंक जेजू लागीं मागुया. हे तेर्साची मांडावळ करतात. आमचे इगोर्जेची फाब्रिकाचे वांगडे पासत मागुया. आपल्या हातान दिल्लो इगोर्जेचो कारभार देवाक मानता ते भाशेन तांणी करूंक आनी तांकां हे पिडेच्या वेळार राखूंक सायबीण मायेची मजत मागुया. आयज आमी नियाळया सायबीण मायेचे वैभवाचो गूट. पयलो गूट. सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पोदयेन तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. देवाचें उतर. पूण ताणें म्हटलें, भिवू नाका. खुर्सार मारलोल्या नाझारेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. तो हांगा ना. मागणें. मोगाल माये, जेजूच्या कश्टांनी तूं ताच्या सांगाता आसली. खेरीतपणीन ह्या आमच्या आकाताच्या वेळार पिडेक सांपडलेल्यांक तुजो सांगात दी आनी जेजू लागीं मागून बेगीच तांकां पेकोवणी फावो कर म्हूण मागतां. आमचे इंडियेंत तशेंच गोंयांत जायती कुटुंबांनी गरीबसाणेक लागून भुरग्यांक जेवण ओ शिक्षण दिवंक मेळ्ळो ना. हो खण तांकां भेटोवया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. अस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा बापया खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा वस्त्रे मध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा वस्त्रे मध्ये तू सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आता आणि सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भुगोस आमकां निवार आमकां कोणातल्या वशांतली वो स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक बोली करून चड गरज आसलेल्यांची. दुसरो गूट स्वामी जेजू क्रिस्त जिवन जातूत 40 दिसांनी पळचोळीत जावन स्वर्गात चडलो. मागणें मारिया तुवें जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत एक खरी जबाबदारीची आनी काळजीदार अस्तोरी जावं ताचो वावर फुडें व्हरूंक शिसांक गोठाय दिली. आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणें चलूंक घराब्यांतल्या ल्हान ल्हान वावरांतल्यान जबाबदारेची मनशां जावंक तुजो आदार दी. कुटुंबाचे वांगडी वायट रस्त्यार पावल्यार जावं सोरो ड्रग्स आदी असल्या पासत ह्या खंडांत मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां हाती विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुझे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये
आम्हा पापियां हाती विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या म्हज्या जेजू बोगो समका निवारण काय कोणांतल्या उशांतली वर सरगार सगळ्या आत्म्याक बोकरून सरगराचो जाल्या. तिसरो गूट. सोम्या जेजू क्रिस्तान स्वर्गार वेतूस पाठयलो पवित्र आत्म्याक सेन्नेकाल म्हटलेले सुवातेर जुंय आसली आंकवार मारिया आनी आपोस्त. मागणे. मारिये, तूं शिसांचेर पवित्र आत्मो देंवता तेन्ना तांच्या सांगाता आसली. तूं पवित्र आत्म्याची खोडेगांठ साक्षीदार जाली. आमच्या गोराबांतल्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांची वळख घेवंक बऱ्या गुणांनी आपलें जिवीत जिवंक तुजो आदार दी. आमचे इंडियेक धर्मा मोदें शांती आसूं ह्या कोणांत मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकां आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माई आम्हा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगूस आमकां निवारण कायमपणांतल्या उशांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसल्यांची. चवथो गूट. सोमिया जेजूच्या मरना उपरांत आंकवार मारियेक 12 वर्सांनी स्वर्गार व्हेली. मागणे. हे कोवीद पिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां मरून गेल्यान.
जायतीं हॉस्पिटलांनी तशेंच घरांनी कश्टावतात, तर जायतीं जाणां भिरांतीन जियेतात. मेल्ल्यांक सर्गीचें सूख, कश्टावतल्यांक पेकोवणी आनी आमकां हे पिडेक फुडो करूं काळजीदारपण फावो कोर म्हूण तुजे लागीं खालतिकायेन मागतां. आमचे सर्गीचे माये, ह्या खंडान आमच्या गांवांत पॉझिटिव्ह केसी आसात तांच्या पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जा, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस भोज येताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मुरे देवाचे माये, आम्हा पापयां हाती विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उशांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बोधी करून चड गरज आसल्याची. 5वो गूट. ओ पवित्रित्वेन आंकवार मुरयेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका स्वर्गा आनी संवसाराची राणी. मागणें. जायते दोतोर नर्सी आदी हे कोविड-19 पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा कोत्ता. तांच्या मनान जायते प्रोच येतात आसतले. हे पिडेक केन्ना कबार जातली, केन्ना वॅक्सीन येतलें, आनी हे पिडेक सांपडलेल्यांक काय आदी आपल्या घराब्यांचें ती चिंतात आसतली. पिडेमांतांची सेवा कोत्तेली कितलींच जाणां
आपल्या घराब्या थावन पयस आसात. घडये कितलेच म्हयने जालेत आसतले तांणी आपल्या गोरच्यांचें तोंड लेगून पळोवंक ना. मारिया, ह्या वेळार तूं तांचो आलाशिरो जा. तुजे भाशेन तांणी ल्हानविकायेन, सोंसणिकायेन आनी मोगान पिडेवंतांची सेवा करूं तुजोच आदार आनी सांगात तांकां दी. ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो ह्या खोंडान देवाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पद तुजे ठांय आसा. उस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मेरे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक बरी करून तूं करस सगळ्यांची. नमान राणी काकुतीचे माये तूं घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी पोतेची इवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडात आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाल दुर्लभ आंकवार मारिये. ह्या पद्यासा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. ओ पवित्र जायचे राणये आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासवण्यो आमकां फाव जावच्याक.
पाप साहेबाच्या इंतेसान आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमची चुकयल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पो तुजे थंय आसा, वस्तरे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूच जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. शेवटाचे मागणे. मोगाल बापा, आयज आमी सायबिणीचे वैभवाचे घूट नियाळ्ळ्या. जेजूच्या पुनर्जिवणपण आमी अनुभवलां. पवित्र आत्म्यांच्या येण्याची आमी सक्ती घेतल्या. मारयेची तुस्त आमी गायल्या. बापा, आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं खरी पुनर्जिवणपणाची मनशां कर. आमच्या आकाताच्या वेळार आमच्या आदाराक पाव आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ. मारिया, आमचे मोगाळ माये, आमचे पासत तुज्या पुता लागीं विनवती कर. आमेन. Porque bukti somlia kayon kurung yeta Viswas sorun yeta Bapa mokar yeta Atmya sota bapa Bozuk yeta tuka Atmya sota bapa Bozuk yeta tuka बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगळ बाबलो आमकां जोड एकल्याक आमच्या बावतिजमा क्रिस्मा वरवीं एक देणें फावो केलें देवान, तेंच म्हणल्यार पवित्र आत्मो. आनी आमी जाणा पवित्र आत्मो जेन्ना सिसांच्या जिवितान आयलो, जिवीत तांचें बदललें. आनी आयज जेजू आयज बागून पावलो पयले वाचपान ह्या पवित्र आत्म्याची फळांची उगडास करता. एक मनीस जरी तर आपलें जिवीत दाखयता समाजान, ताची फळां आमी ताचें जिवीत आमी पळयता. आनी हीं फळां मुगळ बाबलो न्हूच कित्यानूच पूण पवित्र आत्म्याचे बळान आमच्यांनी दाखोवंक जातात. तर आयज जेन्ना शुभ वर्तमानांत जेजू हें दोंगेपण फारिसेवाचें वयर काडटा, कित्याक तांचे भितर आत्मो नाशिल्लो, पूण तांचे भितर फकत आपण्याचो मोग, गर्व, मिंजास. आनी हाका लागून भायलें ताचें जिवीत घोडी लोकांक दाखोवंक ते सोदताले, पूण भितरल्यान तांचें जिवीत बिलकूल देवाक मानना. तर आयज आमी मागुया सायबा, ह्या आत्म्या वरवीं आमच्या जिवितान बरीं फळां आमी दिवंक आमकां कृपा दी. तर हेच मिसात आमी देवाची हीच कृपा आमकां ह्या मिसात मागुया. आनी जायते फावटी पवित्र आत्म्याच्या बळान वा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान जिवीत हांवें जेवचे बोलदेक जायते फावटी फोटीचें जिवीत वा जावं दोंगेपणाचें जिवीत हांव जियेलां. दर म्हाका जाला फकत म्हजो आनी देवाचो संबोवन पेल्याचेर आमी विसूर घातल्या भाशेन खरो दर म्हज्या जिवितान पाळूंक हांव फाटीं सरलां, विसरलां. आनी देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी देवाचे बक्षणें ताकून सगळीं म्हणया. हांव पत्की सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून
वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासुबाग सदांच आंकवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कोर. सोमिया काकूत कर. हे मीस हांव भेटयता मॅरी कार्मेलीन रॉड्रिगीस ही आमची भयण. आयज 1 वर्स परतो तिका सोंपल्यार, तिका बॉम्बे पुरल्या, पूण तिचे पासत मागुया. ती घरची जी हांगा आसा तो बॉम्बे आसा, देवान ह्या आमच्या भयणीची काकूत करून तिका सगळींच्या राज्यान वांटो दिवंक ते पासत मागुया. म्हणजे भाशेन आयज जी आपलो वाडदीस मनयतात, आपल्या लग्नाचो दीस, तांचेरूय मागुया देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. म्हणजे भाशेन आमी मागलां त्या दिसान आमच्या गांवांत पॉझिटीव केसीस आसात. घराब्यांनी साहेब माईन शाश्वत आदाराची माईन ताका बेगीनूच बरी करूंक आमी सान ताकाय बी देवाची कृपा मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या तशेंच आयज आमचो अदिना फेर्नांडीस ही आमची भयण आपलो वाडदीस मनयता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक तिचे पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसल्योच खोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओतरेक आनी सदांच्या शेवटा पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूच्या सस्तांक. आमेन. वाग्योत पावलून कालिसियाकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी सुमूर्ती मेकळीं जाल्यात. कुडीच्यो कोरण्यो वळखूंक सोंपें देव यो. हो द्वार जो मनीस नोश्ट्याची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाताक बसना, तो खरेंच बागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोश, दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. जबाब तुज्या फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. वावत्या वाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काला पोरमोणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या दुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. जबाब तुज्या फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय वाऱ्यान उबोन वेता तसलें पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोश्त्यांची वाट निसंटनांक पावयता. जबाब तुज्या फाटल्यान येता ताका सोम्या जिविताचो उजवाड आसतलो. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, फारिझेवानो तुमचे कोटा ओर्तेल्या पारोज आनी सगळे तरेचो भाजीपालो हांचो दाबो वांटो तुमी दितात, पूण नीत आनी देवाचो मोग तुमी सोडटात. हे कायदे तुमी पाळूंक जाय आसले आनी ते चुकोवंक न्हय आसले. फारिझेवानो तुमचे कोटा देवस्थानांनी पयले वयले जागे आनी तिणट्या लोकांचे सलाम ताका जबरूच रुजतात. तुमचे कोटा दिश्टी पडनात आनी लोक नकळो जावन तांच्या चलता तसले फोंड तुमी. धर्मशास्त्रांनी एकल्यान ताका परतीबाळून म्हणलें, गुरुजी अशें उलोवन तूं आमकांय अपमान करतात. आनी ताणें अशी जाप दिली, धर्मशास्त्रान तुमचें कोटा उखलूंक बरूंक जायना तसलीं ओजीं तुमी मनशाचेर उखलतात आनी त्या ओज्यांक एक बोट पर्यान तुमी लायनात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्त. मंगळ बाबनीडू म्हाका उगडास आसा जेन्ना आमी इस्कॉलान शिकताले तेन्ना समज 9वेक वा 10वेक आमी आसता निमाण्या वरोस इस्कॉलाचें एक धाकटोसो बूक दिताले आमकां. इंग्लिशीन भाशेन ताका स्लॅम बूक म्हणटात. आनी ह्या बुकाचेर आमच्यो कितेंय कोट्स बरोवपाचें, कित्याक तूं आतां वेतलो आनी मागीर उगडास कसो एक तुजो फेवरेट कोट्स. आनी जायते हे भाशेन त्या बुकाचेर क्वेश्चन आसतालीं. वॉट इज युअर फेवरेट हॉबी, वॉट्स युअर फेवरेट फूड, मागीर वीच आर द फेवरेट प्लेसीस यू विजिटेड, हे भाशेन तुवें आन्सर करपाक जाय आशिल्ली. आनी असलें एक क्वेश्चन आसतालें, वीच क्वॉलिटी यू हेट द मोस्ट इन मी ओ इन द पीपल, or which quality or which attitude you don't like. आनी जायते फावटी म्हळ बाबू न्हू चिमटो येतालो आमकां सारकें आहा तें सांगपाक. समज जेजूक आमी विचारलें, जीजस वीच क्वॉलिटी यू वीच एटीट्यूड यू डोंट लायक इन अस द मोस्ट, एंड आय वूड से ही विल से हिपोक्रेसी, ढोंगेपण. हें जेजूक मुगळ बाबून बिलकूल मानूं ना. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जाणां आयज 2-3 दीस 3 वाचपां जालीं. काल पयर पासून जेजू येताच्या ढोंगेपणाचेर सारको निशेध मारता ह्या फारिझेवांचेर. कित्याक तांच्या काळजान माचपूण मुगळ बाबूंडो देवाचो आनी पेऱ्याचो मोग नाशिल्लो. बगर फकत आपल्याचो मोग, ओन्ली लव ऑफ गॉड, ओन्ली लव ऑफ सेल्फ. आनी धर म्हणल्यार ताका फकत कितें कायदे पाळपाचे. तुमी जाणात मोजिसान ताका 10 उपदेश दिल्ले इस्रायल प्रजेक. पूण अशें म्हणटात ह्या फारिझेवांनीकूय कितलेशेच ओजार बारीक बारीक कायदे केले. आनी एक कायदो आशिल्लो तो म्हणल्यार तुजें पयलें जेन्ना पिकता कितेंच देवाक भेटोय. पूण आनी कितें केलें हांगासर, बारकेले पासून ऊस पिकता जावं ओर्तेल्या पारोस असो भाजीपालो ती पासून तुवें ताजो पासून तुवें दावो वांटोवंक दिवपाक जाय. आनी इतलेंच न्हय, जायते बारीक कायदे मुगळ बाबूंडो आनी खेळवले. आनी लोकांक हें करूंक सारके फोर्स करताले. आनी लोकांक कोणीच वाज आयिल्लो धर्माचो, कित्याक तांकां दिसलें धर्म म्हणल्यार फकत कायदे पाळप, देवाचो मोग ना वो पेल्याचो मोग ना. आनी जेजू म्हणून बाबून हांचेर निशेध मारता. कित्याक हे फारिझेव सारके लोकांचेर भुजांचेर हे भाशेन कायदे घालताले. आनी इतलेंच न्हय, आपूण सारके पयले, आपूण सात्वीक, आमी सगळे कायदे पाळटा देखून आमी बरे देवा मुखार अशें लोकांक दाखयताले. पूण भितरल्यानच्यान सारके ते कुसतळ्ळे आसले तांचें जिवीत सारकें. गरीब लोकांची शेतां उबाटां आपलीं कोत्ताले आनी भाशेन जायते त्रास ते लोकांक कोत्ताले, गरीब लोकांक. तर मुगळ बाब न्हू आयज जेन्ना पयलें वाचप हांव वाचतालो तेन्ना कितें म्हणटा बेगीन पावलो तो म्हणटा, जरी तर 2 तुमचे मदें ह्यो वस्तू आसतल्यो, यू वील सी 2 थिंग्स. कितें
पर्दोवार कामचार पोजोडपण कुड्डे देवाची पुजा गाडेपण दुस्मानकायो वाडबिवाड नाटकाय क्रोध झगडी दुसोंग पुण्णाटकाय सुंडेपण पोजडी जागरणां सगळीं तुमचे भितर आसात. आनी दुसरी वस्तू आसात कितें ते आमकां सांगता तो आयज ओतम्यांची फळां तितून आसात. मोग कुशलपाय शांती सोंसणिकाय मोयपास बरेपण दुसऱ्यांचो विस्वास दुलोवपाय आपदोमोवणी न्हू. ह्यो दोन वस्तू जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी अणभवतात आयज आमकांच विचारुया खंयच्यो वस्तू आमच्या जिवितांत चड दिसतात. Which are the things that I see the most in my life? Are they the things of the flesh or are they the things of the spirit? म्हणजे कितें तो म्हणटा तुमचे भितर हे सगल्यो वस्तू आसात. पोजोडपण आसा पर्दोवार आसा कुड्डे देवांची पुजा आसा नाटकाय आसा क्रोध आसा झगडीं आसात जाल्यार तुमी देवाच्या आत्मा प्रमाण जियेनात. तुमी ह्या यू आर लिडींग अ व्हेरी इवल लायफ लेड बाय द इवल स्पिरीट. पूण दुसरे वाटेन समज तुमच्या जिवितांत कुशलकाय आसा शांती आसा सोंसणिकाय बरेपण आसा दुलोबाय आसा जाल्यार खरेंच तुमी पवित्र आत्म्या उद्देशीन जियेतात. आनी हें जावन आसा आसतना आमची गोवाय क्रिस्तांवांची गोवाय एंड दीस इज आवर विटनस. जरी तर तूं आत्म्या बरोबर जियेता तूं तुजीं फळां ही भाशेन दाखयतलो. पूण जरी तर तूं भायल्यान बेश्टो दाखयता लोकांक बरो कसो पूण तुजीं फळां सारकीं वायट जाल्यार म्हाका बाबलिंडू तूं एक दोंगी म्हूण जेजू सांगता. तर आयज आत्म्या प्रमाणे आमी जिवन आनी हे भाशेन फळां आत्म्याचीं फळां आमी जिवितांत समाजांत दाखोवंक ह्या भाशेन मजत आमकां मिसांत मागुया. Parmeshwara, Parmeshwara, Vardhana Somestani Betochi. Parmeshwara, Parmeshwara, Vardhana Somestani Betochi. Dumpatso so por mo do mi torta sorga Tuits pori amchi dana Ishvara tujhe mukam Dumpatso so por mo do mi torta sorga Tes pori amchi dana Ishvara tujhe mukam. म्हजे बाबंदय आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. पवित्र बापा तुजे मुखार आमी भोक्तेपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सुगमेच्या आनंदाक पावय हें आमी मागता तुज्या पुरबाच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परां थंय उबार थांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पवित्रा सासूच्या देवा सोब काडी आनी सोब दाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताच्या मनान संभ्रमता जिवे बावरतां ताचें पुनर्जीवनपण पुरगटाव तीर बरभाशान ताच्या मोहिमेवंत येणे कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगटाव. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोलाच्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्वराचे नांवे येता तुका सोय उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सुसुंबाच्या दी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समूत मुंची. तेच परेन जेवण जातोच ताणें काच घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात, ही म्हज्या रोगताची खालस. नवे आनी सासणी करडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हणजे पासत तें बारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. आमी तिसरो जबाब दिवन भावाचो गुड पुरो करूया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमया, संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावकल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केबी तुमी चेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलिप तरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरबास दर म्हणल्यार ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी शाकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसोडीत तुका मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकट्या जाल्ल्या ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर आनी मिसांत वांटो घेता तांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय संगती तिचे पती भाग्यान दंडुता, ते पती भाग्यान तुजे भाग्यान दंडुता आनी सर पळय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां बांडो दी. ताच्या सांगाता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा, सर बंधन आनी वैभव तुका सासणीच्या ससना. आमेन. पवित्र आत्म्या वरवीं आमचें जिवीत आमी जिवंक हे भाशेन बरीं फळां आमी दिवंक ह्या संवसारांत देवाची कृपा आमकां आमच्या बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां धाडलेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा स वाड्यांतले आमकां निवार, दया करून जिवितांत सबसके आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबणारा जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बोरवाशीन नोतेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिश घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत उलयता सासणीच्या सासनांक. आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जिरकुसा तुजी कुडून रगत हांव शेंगता, ती म्हजेर सोडटी आनी कास्ट हाडिना जावं, पूण तशी काकूतीर म्हजी आत्म्या तशीच कुडीक भलायकी नकळत दिवं. हो जर आसा जिव जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां जिवितांत फळां दिवंक उलो करता.
अशें जेवणां तुमी सगळ्यांक सुटल्यान ती सुभागी सुमिया तर म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या तुज्या एका एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेगोवनी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तला वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थया. मोविवोन देवा आमचे बापा, जेजूच्या अमूल्य कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पुजताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक सोपनाय ताची देवसेमान आमकां वांटो दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पूत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरकर. तुझे भायर मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओतम्या. तुझे भायर मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओतम्या. तूं एकलोच मोचे कोडो, तूं एकलोच मोजो दारो, तूं एकलोच मोजो किल्लो, तूं म्हाका तिरकोताय. तुझे भायर मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओतम्या. तुझे भायर मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओतम्या. Marje sodat zadar tuzo Zamshevo या मागण्याचो भुतान तुका केल्या देखून आदर आसो पातक्याचो सोदांच जायतो
알라시로 네 마에 amkaduso Sodat aito alashiro Di mai amkaduso